खोल्ले गणपती देवळा कुशीक आशिल्ल्या टॉयलेटीची सेप्टिक टँक ओव्हरफ्लो जाता। हाचो थळाव्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा। वाठारांत घाणी घुट्टाणेचे साम्राज्य पाताळा। हातून लोक रावतले तरी कशे? थळाव्यांक प्रश्न पडला। माजी नगराध्यक्ष शुभांगी वांगणकर चेअरपर्सन तेजे वार्डातले हे काम तुझे घरा कडेन इन्सिडेंट जाला म्हणजे जास्त हांव टॉपिकाचेर तुजे घेयना, पूण चेअरपर्सन आनी 4% सुद्दां काम हे वार्डान जाल्लेलें ना। मेन गजाल हांगा आमचो प्रदीप लांजेकराचें घर हे फाटल्यान किचन आसा, हांगा टॉयलेट आसा, पब्लीक टॉयलेट हो म्युनिसिपालिटीचे अंडर पडटा। फाटल्यान सेप्टीक टँक जी आसा न्हू ती ओवरफ्लो जाता, फाटल्यान सगळी घाण भायर सरलेली आसा। हांगा एक आमचें म्हादेवाचें देवूळ आसा, तोंडा समोर आमचें गणपतीचें देवूळ आसा आनी सायडीक आमच्या श्री देवी सातेरीचें देवूळ आसा। पूण हांगाले जे इलेक्टेड मेंबर जे आसात खोल्लेन तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, जेन्ना जेन्ना कितें आसता, पालखी आसता तेन्ना तुमी रस्तो साफ करता आनी हांगाले रेजिडन्स जे आसा हांगा वास इतलो मारता की हांगा रावूं शकना। पूण हो प्रदीप लांजेकर सोंसता तेन्ना हे सरकारान म्युनिसिपालिटीन जे एरियान स्वच्छ भारत नितळ भारत जे म्हणटा न्हू, हांगा तुमी पळोवं शकता अक्षरशः घाण पडलेली आसा। हांगा शेजारी पाजारी जे आसा हेजेर तांकां त्रास जाता। आनी मेन गजाल म्हणजे हे सरकारान जे म्युनिसिपालिटीक जे आमी जे टॅक्स फारीक करता, हांगासून गार्बेज टॅक्स फारीक करता, वेट गार्बेज सगळे टॅक्स फारीक करता, तर म्युनिसिपालिटी हांगा स्वच्छ कित्याक लागून करिना? कितकी वर्सां जाली हो संडास जो आसा न्ही हेजे आमी पळयतात काम। हे खोल्लेन जवळ जवळ 3 ते 4 पब्लीक हे आसा, टॉयलेट आसा। हे वाड्यान 14 आसा, 18 आसा। हे हितूंतले संडास अशे निकामी जाल्लेले आसा न्हू। सरकार हेजेर वर्सां सामको सांगता आनी कावन्सिलर थंयसरले आमकां वर्सां सांगतात आमी हे निवडून येना फुडें काम करतले म्हणून। संडासान बसपाचें घाणीन सोड, संडासा बसपाचें सोडून सोड, लायकी सुद्दां हो संडास लागलो ना, वास मारता हांगा इतलो न्ही। ह्या MLA आमी रिक्वेस्ट करता की बाबा हांगा येवन पळय, हांगा चवथ लागीं पावला तेन्ना तुमी साफ करतले। हांगा लोक जे रावतात न्हू, लोक जर तुमकां टॅक्स फारीक जर करता जाल्यार तुमी केन्ना करपाक रावल्या? हे घरान मातशें तुमी येवन पळयात, हांगा येवन मुद्दम रावन वास घेवन पळयात कसलो वास येता। तुमकां कितें दिसता हांगा कोण कंप्लेन करिना, कोण उलयना म्हूण तुमी जी एडवांटेज घेता? बेगींतल्या बेगीन ह्या वाठारान जी घाण जी आसा ती साफ करपाची म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता। ही जी घाण आसा न्ही आमच्यांनी सोंसपाक जायना। आमी हेवटेन रांदता, जेवण करता, सगळें करता, पण तसो रावकूच मेळना आमकां हे घाणीत। कशें कितें करपाचें? हे कौन्सिलर आहा ते काय पळय सुद्दां ना हांगा येवन कितें करपाचें फुडें? कितें त्रास जाता? कितें त्रास जाता आमकां भितर जेवपाक मेळना सारकें। कितें जालें? गार्बेज पडल्या? गार्बेज सगळी। तुमी सांगले म्युनिसिपालिटी? आमी म्युनिसिपालिटी सांगूंक ना। गुरू वांगणकराक सांगलें येता म्हूण तो येवकूच ना। मागीर लास्टाक चेडूं तेजे जाल्ल्या बद्दल आमी वचूंकूच ना मागीर तेज्या फुडें। सो तेगे जळारी बीन येता? जळारी बी येता रातची, सोंसपाक जायना। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।